Vasco Traffic PI Shailesh Narvekar warned vehicle owners against parking on highways. If the vehicles are not moved from the highway, the police will issue challans to the vehicle owners. Abandoned vehicles across the highways have also been served notices to remove the vehicles. From airport Dabolim junction till Varnapuri, the new flyover was considered full road on both sides and parking the road, which is dangerous. Dangerous for other vehicles. विकून वाट मेळना लोकांक सो तांकां हांवें ताचेर आमी ड्रायव स्टार्ट केल्लो आसा की वेहिकल जे कोण रोडाचेर लायता त्यो तांच्यांनी काडपाचे बेगींतल्या बेगीन नाजाल्यार आमी तांकां चॅलेंज दितले आनी ज्यो थोड्यो अश्यो एबंडंट वेहिकल्स आसा हांगा बी पळयल्या आसता तुमी एबंडंट वेहिकल्स हांगा दवरिल्ले आसा तांकां सुद्दां आमी नोटिसीस इश्यू केल्ले आसा टू रिमूव इट नाजाल्यार मागीर आमी एज पर लॉ कितें आसा तांच्या कारवाई करतले आनी देन दे वील गॅट फायन. आमी ऑलरेडी नोटिसीस ऑलरेडी स्टार्ट केल्ले आसा थोड्यो सिटी एरियान ज्यो आशिल्ल्यो तितल्यो आमी थोड्यो काडल्यो आनी थोड्यो उरल्या तांकां नोटिसी इश्यू केल्ले आसा. आतां हें करता जाल्यार फाल्यांचे ड्रायव स्टार्ट आसतलो. सो हांव रिक्वेस्ट करतां हांगा कोण जितले कडेन गाडयो लायता रोडाचेर तितल्यांनी हांगा गाडयो रोडार लावपाच्यो न्हू. इट इज कॉजिंग डेंजर टू द अदर पेडेस्ट्रियन अदर वेहिकल्स असो हांगा कितें एक्सिडंट मेजर एक्सिडंट सुद्दां जावंक शकता. ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्यां कडेन की पार्किंग करता रोडाचे तितले रोडा वयल्यो गाडयो काडा. किरण बोरकर फॉर हेरल्ड टीवी.